रोरो फेरयेबद्दल समजातली एक मागणी पूर्ण केली, पूण तिकेटीचे रेट देंवोवपाची ही मागणी हुमकळत उरल्या. ताचेर निर्णय घेवपाक आयतारा 27 तारखेक सांज 5 वरांचेर चोडण रॅपार पब्लीक मिटींग आपयल्या. तातूंत गोंयभरचे एक्टिविस्ट राजकारण्यांक उलोवपाक दितले. मयेच्या आमदारान हे सभेक मुजरत येवचे आनी अतृप्त आत्मे कितले आसात ते पळोवचे, तांकां तृप्त करचे, चोडणकारान मागला. आमचे 2 डिमांड आसले. आमचो एक मेन डिमांड असलो तो हांगा जे कन्सेशन जाता सकाळचे पीक आवर्सान परत सांजच्या टायमार, ह्या टायमार तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें आनी खुबशे व्हिडियोज तेजेर येयले. सो हे 2 डिमांड, आमचो मेन डिमांड आसलो कन्सेशनाचो. सो ज्या दिसा आमी हांगा एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सगळ्या लोकांचो व्ह्यू आयकून घेवन तुमचे मदीं मांडले, तेन्ना इमिजिएटली सेकेंड डे खंय तरी सरकारान तेची दखल घेतल्या आसुये. आनी त्या नंतर हांगा इमिजिएटली सेकेंड डे 2 रोरो प्लस आमी एक्चुअली 3 मागलेल्यो, पण 2 दुसऱ्यो ह्यो ब्लू कलरच्यो फेरी चालू जाल्यो आनी ट्राफीक खूब प्रमाणात हांगा कमी जालो. सो त्या हेजेर खंय तरी आमकांय बरें दिसलें आनी आमी हांगा खंय तरी समाधानी जाले. पयलो आमचो विशय आसलो तो हो. दुसरो विशय आसलो आमचो फेअर चार्जीस, जे आमी म्हटलेले की चोडणेकारांक 4 व्हिलर 10 रुपया करचे, 2 व्हिलरांक फ्री करचे आनी बाकीचे कितें आसा कमर्शियल व्हेकल्स ते चार्जीस तुमी डिफायन करचे आनी हे मांडचे. बट तेंच्यांनी आतां अजून ते चार्जीस हालयल्ले ना. सो आमी ह्या दोनूय डिमांडाचेर सरकाराक 3 दिसाचो अल्टिमेटम दिल्लो. आयज ते 3 दीस सोंपता आनी आमी सांगलें की आमचो फुडलो प्लॅन ऑफ एक्शन आमी कितें ते डिक्लेअर करतले म्हणून. सो मेन मुद्दो आमचो पयलो आशिल्लो डिमांड तो फुलफील जाल्लो आसा. सो आमी इतले हार्शली सरकारा कडेन एग्रेसिवली इतले वचना सद्या तरी, कारण आमी एक डिमांड फुलफील केला म्हणटकीर दुसरो डिमांड जो आसा आमचो तेजेर उलयता हांव. आमी येता त्या आयतारा सांजच्या 5 वरांचेर ह्याच फेरी रॅम्पार एक पब्लीक मिटींग कॉल केल्या आनी ह्या पब्लीक मिटींगेन आमी जे लोक आसा सगळे लोक, ही मिटींग ओपन आसतली, सगळ्या लोकांचो व्यू घेतले आनी परत जो आमचो दुसरो डिमांड आसा फेअर चार्जीस तेजेर आमी झगडटले आनी जो पर्यंत आमचो फेअर चार्जीस आमच्या लोकांक जाय तसो जायना तो पर्यंत हो एक मुवमेंट म्हणा किंवा रिव्होल्युशन म्हणा चालू उरतलें. 8 दिसांत चोडण रायबंदर मार्गा वयले रोरो फेरयेचे एके वटेनचो रॅप केबल तुटलो. सोशल मिडियाचेर बोवाळ जालो. मेन स्ट्रिमींतल्या मिडियांतूय बातमी आयली. ताचेर प्रतिक्रिया दितना मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट्टीन आंदोलकांक अतृप्त आत्मे अशी उपमा दिली. ताचेरूय चोडणाकारा बरोबर गोंयच्या एक्टिविस्टांच्यो प्रतिक्रिया आयल्यात. आदी आयकुया आमदाराची ती वादग्रस्त उतरां. लोकांक तशें इतलें समजून चेन तुटले म्हणटा सेफ्टी कन्सर्न लोकांक भंय दिसतात न्हू. हें म्हाजें मत आसा. कळ्ळें न्हू, ही जी आसता सेफ्टी नॉर्म्स वापरूनच केल्लें आसता. जे इक्विपमेंट जे करता पळय सरकार लोकां खातीर करता पळय ते सगळे सेफ्टीचे नॉर्म्स वापरूनच करता. पण लोकांनी फक्त समजून घेवपाची गरज आसा आनी लोकांनी मातशें पाशास कळप. लोकांक पाशा आसा. हांव सांगता तें कितें, एक 2-3 जे मनीस आसा न्हू ते अस्थिर आसा. कळ्ळें न्हू, तांकां कितेंय कर, अंतृप्त आत्मे जे म्हणटा पळय ताल्ले ते मागीर तांकां कितेंय बरें केलें न्हू सरकारान तांकां तें कशेंच आवडचें ना. हें आमचें मत आसा. त्या आत्म्या पासून लोकांनी सावध रावंक जाय. तुमी उलोवप करतले ते असले अंतृप्त आत्मा ते कितें जालें तुमी उलोवप करतले काय म्हणटा तुमी समजून घालतले तांकां. कोणाकडे हे कोण आतां मिस समजून घेवंक जाय, ते अंतृप्तच उरतले. तुमी आत्मे केन्ना समजून शांत जावचें ना. कळ्ळें न्हू, कितेंय कर तांकां भांगराच्या ताटान सुद्दां जर हाडून जर जेवयलें सरकारान न्हू जाल्यार ते सरकाराच्या सपोर्टांत केन्ना उलोवंक शकना. तांकां शांती करपाची गरजूच ना आमकां. ते अंतृप्त भोंवत आसतले. आयज आमच्या संजय भावान एक व्हिडिओ घाल्लो की फेरीबोटी ते सायडीन आसता जाल्यार हेणे एम्बुलन्स आयले आनी हांगा एक 10 मिनटां वयर उरले. सो आमी तो 10 मिनटां हांगा रावले, मागीर 10 मिनटां फेरीबोटीन रावले आनी पावता म्हणल्यार हाफ एन आवर. सो हे हाफ एन आवर एक एटॅक आयल्लो मनीस बीन आहा जाल्यार MLAनूच सांगचें आमकां हाव ही कॅन सर्वायव, बिकॉज ही इज सेयींग दॅट वॉट एवर वी आर आस्किंग इज रॉंग. सो ही हॅज टू जस्टिफाय where we are wrong, with what we are wrong. He is coming here, he is enjoying the privileges of going early and all that he is enjoying. Everyone is not enjoying this privilege. There are people suffering here on daily basis. कामांक वयताना कामांक तांकां घरा येताना आयजूच पळय आतां ती रो फेरीबोट हाडली. ती रो फेरीबोट 15 दीस जावंकूच ना. सेकेंड आयज ते दिस तिजो रोप तुटलो. आयज ती ब्रेकडावन जाल्या म्हणटा आनी काडून व्हेली. आनी हांगा आतां कितल्यो फेरीबोटी आसल्यो त्यो तुमी मातश्यो कवर करच्यो.
2 धाकट्यो फेरीबोटी आनी 1 रोरो फेरीबोट. सो फेरीबोटी आमच्यो चलताल्यो त्यो. कॅन दीस 3 फेरीबोट्स कवर दॅट ट्रॅफिक फ्लो? दॅट ऑल्सो नीड्स टू बी आस्क्ड टू अ MLA, बिकॉज मिनिस्टराचे तर म्हाका कांयच हें दिसना, कित्याक एवरी टायम यू आस्क हिम, ही हॅज गॉट व्हेरी लिटल नॉलेज ऑफ वॉटरवेज दॅट वी अंडरस्टँड फ्रॉम हिम. बिकॉज एवरी टायम कितें विचारलें म्हणटा तो ताका सांगता तशें करूंक जायना, अशें करूंक जायना, तें जाता हें थंयसर बसून कांय जायना. हांगा येवन पळोवपाक जाय. बसले आपूण ऑफिसान बसून उलयता, ताणें हांगा येवन पळोवपाक जाय. थंयसर ऑफिसान बसून हांगासरले कांय समस्या आमची गमना. आमी चिंतून आमी लोकांक जे पब्लीक जे आमचे सोंडेचे आसा, तशेंच जे हेर गोंयचे लोक जे आमकां तेंको दिता तेंकां आपोवन खंय तरी आमी पब्लीक मिटींग आमी कॉल आवट केल्ली आसा. आयज पब्लीक मिटींग कित्याक? खंय तरी आमी जाय जाल्यार सोंडां बंद करपाक शकताले, पूण खंय तरी जेन्ना आमी पयर प्रेसा कडेन येयले, हांगा खंय तरी एक मिटींग आमी अर्जंट बेजिसाचेर कॉल आवट केली. ते टायमार दुसरे दिसा खंय तरी जो आमचो आमदार आसा तेणी खंय तरी एक जेन्ना असेंब्लीच्या भायर जेन्ना बायट दिता आसतना तेणी जर सांगलें की खंय तरी एक 4 ते 5 कितें तें अतृप्त आत्मा जे आसा पळय ते खंय ते भटकत आसा आनी ते नाका जाल्ले करता आनी खंय तरी पॉलिटिक्स करतात. सो आमी क्लियरली येता त्या आयतारा 5 वरांचे सांजचे आयज आमचे आमदाराक आमी कॉल आवट करतात की तुमी येवचे आनी पळयचे की अतृप्त जी आत्मा आसा ती खंय तरी 5च जाण आसा काय खंय तरी आनी खूब जाण आसा. आमी पॉलिटिक्स करपाक हांगासर येवन नाशिल्ले. आमी सिंपल आमचो एक मुद्दो आशिल्लो, तो म्हणल्यार एक आसलो तो फुलफील जाल्लो आसा. सेकंड जो मुद्दो आशिल्लो पळय न्ही, तो खंय तरी तितलोच इम्पॉर्टंट आसा आमकां, कारण फेर जी आसा पळय न्ही ते आमचे एसेन्शियल. आमी एसेन्शियल चोडना की फेरी सर्वीस आसा ती एसेन्शियल घातलेल्या कारणान खंय तरी चोडणेकारांक आमकां बेनिफीट मेळपाकूच जाय आनी हेजे खातीर हांव हें रेवल्युशन चालूच उरतलें. सो हांव आमचे चोडणेचे तशेंच गोंयचे जनतेक अपील करता की येता त्या आयतारा 5 वरांचेर चोडणा येवचें. फाटले एका अशीच एक वर्सभर पयलीं अशीच 10 रुपयाचे 40 रुपया गेल्ले आनी 20चेर 80 रुपया गेल्ले. तेन्नाय आमी आमदाराक सांगलेलें की हांगासर आमचे म्हणणें मांड आनी आमचे रेट आसा तो कमी कर. आमी ताका हांगासर पब्लीक अशीच पब्लीक मिटींग आमी आपयल्ली. ते पब्लीकूय मिटींगेक ताका हांगासर पांय पडलेले, तूं यो, तुजे घराणे आहा ती मांड म्हणून. हेणे आमकां केअर करूंक ना. जेन्ना लोकांचे 8-10 दिसांनी जेन्ना लोकांचो वयर पावले तेन्ना ताका कळोन येयलें की लोक आपल्याचेर अशांत आसा, लोक बरोबर ना. तेन्ना ताणें मागीर विचोले आपल्या ऑफिसान आपूण ही रेट आहा ती सरकाराक फाटी घेवंक लायता आनी तेन्ना ताका येना. तरी आसतना बावड्याचे दोळे कशे उगडाना तेच म्हाका कळना. खरें म्हणजे हो आवाज ह्या आमच्या आमदारान उठोवंक जाय आसलो. 10 ते 30 करप. एक्चुअली ते रेझोल्युशन आहले, ते ग्रामसभेचे रेझोल्युशन आहले. तो आतां आमचे अतृप्त आत्मे म्हणटा फक्त 4 जाण आसा. ही तेजो स्टेटमेंट खूबच लागलो आमकां. म्हाका सांगूंक कशें दिसता की ही 4 जाण आत्मे आसा काय कितले आत्मे आहा. ताका लागून आमी एक टेस्ट हांगासर केला. एक लिटमस टेस्ट म्हणटा पळय तो हांगासर दवरपाचो केला. ताका जर हिम्मत आसा जाल्यार तेणे त्या एका मिटिंगेक जाहीर सभेक तेणे हांगासर उपस्थित रावचे. ती रोरो फेरीबोट तुमी चोडणा रुटार घातल्या न्हू, ती आनीक खंयच्या दुसऱ्या रुटार पयलीं घालून चॅक करपाक जाय आसली. कित्याक तर चोडणा हो सारको बिजी रूट. चोडणाकारांक फेरीबोट ना जाल्यार जायना. तांकां स्कुलान वयतना फेरीबोट, कॉलेजीन वयतना फेरीबोट, आनी कसल्या कामाक वयतना फेरीबोट, कामाक वयतना सगळे कडेन म्हणजे जे ते काम करतात न्हू ते फेरीबोटी शिवाय चोडणाकारांचें काम जायना. आतां बाकीचे जे रूट आसात न्हू तांकां पर्याय आसा दुसऱ्या रस्त्यांचो, तेचेर तुमी एक्सपेरिमेंट करूंक शकताले मरे. हांगा लोकां कडेन कित्याक खेळटात? तुमचो टायमपास म्हटल्यार मरे लोकांचो टायम वेस्ट जाता. कामाक वयता तांकां त्रास ते कितें. सो पयलीं ज्या जाग्याचेर रूट जॅम ना न्हू त्या जाग्याचेर ते एक्सपेरिमेंट करा. कळ्ळें तुका? आमी सांगीत जाल्यार तुमकां राग येता आनी आमी उलयत जाल्यार तुमकां राग येता. अरे तुमच्या फुडें मार्ग ना, रस्त्यांचेर पाड पडले कितें, आनी तुमी जे आयज नवे हायवे बांदल्यात न्हू तेंचे रिटेनिंग वॉल बँड जाले. गेल्या वर्सा कोसाळे रिटेनिंग वॉल कितें सगळे कडेन वशाड पडलेली आहा म्हणून तुमचेर विस्वास ना. तुमी आयज कितलेंय बरें केलें न्हू जाल्यार लोक बरें म्हणूंक सोदिना. कित्याक सांग, तुमची विचारधाराच पाडी सारकी. कितें ते चोडणाकारां कडेन टायमपास करूं नाका आनी तेंच्या कडेन एक्सपेरिमेंट करूं नाका. पळय आमकां डेव्हलपमेंट जाय,
बरें डेव्हलपमेंट जाय आमकां आनी जी वस्तू तुमी हाडटात न्हू ती 100% बरी आसपाक जाय. चायना आयटम आमकां नाका, चायना आयटम आमकां नाका. आनी खटारे मोडके तोडके थुकी लावन तांकां तुमी आमच्या न्हंयनी चलयतले, हें बरें मरे तुमचें. हां, एक कविता बरयल्या, कितें कविता वाचून दाखयता. कवितेचें नांव जावन आसा रोरो मोडली, रोरो मोडली. काल अमास आसली, रोरोक अमास लागली. 8 दिसां पयलीं ती येयली, मदीं खुर्ची मोडलेली दिसली, मदींच फाळकेची चेन तुट्टना दिसली, मदींच फाळकेची चेन तुट्टना दिसली. पयलींच्या फेरीबोटींनी तशी पळोवंक गेल्यार बरी सर्वीस दिली, बरी कामगिरी केली, विस्वासघात करिनासतना दिली, लोकांक बरी साथ दिली, लोकांक बरी साथ दिली. रोरो जेन्नाच्यान चालू जाली तिच्या फाटल्यान 7:30 लागली, रोरो जेन्नाच्यान चालू जाली तिच्या फाटल्यान 7:30 लागली. तिची पुजा सारकी जावंक नाशी दिसली, तिची पुजा सारकी जावंक नाशी दिसली. घाई गडबडीन ही तांकां त्या रुटार घालपाची आसली, घाई गडबडीन ती तांकां रुटार घालपाची आसली. सगळ्यान पयलीं तिची चॅकींग जावपाक जाय आसली, सगळ्यान पयलीं तिची सारकी चॅकींग जावपाक जाय आसली. सरकारान लोकांची कागाळ आयकोंक जाय आसली, सरकारान लोकांची कागाळ आयकोंक जाय आसली, दादागिरीची भाशा उलोवपाक जाय नासली. रोरो लोकांक जाय आसली, रोरो लोकांक जाय आसली, पूण नवी करकरीत जाय आसली, खटारी नाका आसली. पूण नवी करकरीत जाय आसली, खटारी नाका आसली. पयलीं म्हटल्यार ही रोरो रिवर नॅविगेशनान आपल्या अंडर घेवपाक जाय आसली. एक्सपेरिमेंट करून पयलीं म्हटल्यार ही रोरो रिवर नॅविगेशनान आपल्या अंडर घेवपाक जाय आसली, कॉन्ट्रॅक्टर घेवपाक जाय नासली. कॉन्ट्रॅक्टर घेवपाक जाय नासली कित्याक तर रिवर नॅविगेशनाची सगळी कडेन सर्वीस बरी आसली, कित्याक तर रिवर नॅविगेशनाची सगळी कडेन सर्वीस बरी आसली. कामगाराची भरती मागीर कॉन्ट्रॅक्टार जातली, कामगारांची भरती मागीर कॉन्ट्रॅक्टार जातली. बाकीच्या कॉन्ट्रॅक्ट कामगारा सारकी तेंची परिस्थिती जातली, बाकीच्या कॉन्ट्रॅक्ट कामगारा सारकी तेंची परिस्थिती जातली. कॉन्ट्रॅक्टराची मजा जातली, कदाचित राजकारण्यांची मजा जातली. कॉन्ट्रॅक्टराची मजा जातली, कदाचित राजकारण्यांची मजा जातली. पूण लोकांची हालत जातली, पूण लोकांची हालत जातली.